हाय गायज, कशें आहाय सगळीं? आसाय न्हू बरी? आमी बी आसाय बरी देवाचे कृपेन. सो आयज आमी डिसायड केलां जेवणां वचपाक हिंगा सावथ हॉल वेलंकनी. मातसो लेट बी जालो भायर सरता म्हळ्यार. मागीर पयलीं तेंका कॉल केलें, विचारलें लायक कित्याक 3:30 तरी जाता दिसता म्हाका भायर सरता म्हळ्यार, कित्याक भुरगीं स्कुलांची बी येवपा जाय न्हू, ताका लागून. मागीर रिफान तेंका कॉल करून सांगलें लायक 7 आमी येतो म्हणून, सो अवेलेबल आहा काय म्हण. मागीर तेंच्यान सांगलें आस म्हूण. मागीर हांव मातशें लेट भायर सरतलें. तेंका पयलीं थोड्यां धाडटा आनी मागीर आमी भुरग्यां बेगीन मागीर आमी वयतलीं. सो आमगेलें एक्चुली म्हळ्यार वचपा प्लॅन कित्याक वेलेंटायन डे न्हू, सो आमी चिंतलेलें घरा कडेन बरें अशें करून रांदून जेयतो म्हूण. म्हळ्यार सगळीं कामां वयताय, कोण नाय, हांव मागीर एकटें कितें करतलें. सो हांव म्हणलें भायर जेया म्हणलें. त्या दिसा मेळना न्हू, आमी आदले दीस तरी पयलीं या म्हणलें. मागीर सायज आमी वयतलीं. आनीक मुगे बड्डे बी लागीं पावली आनी आमगे घरा आंताय तेंगली वेडींग एनिवर्सरी, सो सगळीं बाराबर तेंय बी करपा आहाय, सो टायमू मेळना. सो मागीर सगळें तुमकां आमी मेळटाय वेलंकनी. ओके, बाय. सो आमी पावली हिंगा वेलंकनी. आनीक दुसरें म्हळ्यार तुमकां सांगना हांव लेट येयलें म्हणून. त्या किशूकूय बी तेंगे स्कुलासान तेशें हाडलें भायल्या भायर, कित्याक टायम ना. आनी मागीर थोडीं वचपा आसलीं फॅमिली, तें जाल्यार तेंचो लास्ट ऑन द स्पॉट प्लॅन जाला. हांव वचपा ना कित्याक म्हजी पयलीं तकली उसळटा आनी हांवें सांगलें म्हाका जायना येवपाक. सो म्हणलें तुमी वचाय, हांवें ना. सो सगळ्यांनी सेम नुस्तें ऑर्डर केल्लें, ओन्ली हांवें प्रॉन्स प्लेट केल्ली. सगळ्यांगे म्हणटा सेम नुस्तें. आनीक थोड्या पार्सल करून येयलें, 3 पार्सल करून येयलें. आनी तेशें प्रॉन्स प्लेट एक पार्सल केलें. बाबा म्हणपा लागली प्रॉन्स बरीं लागलीं. आनीक थोडेशें स्नॅक्स ऑर्डर केले. सो हांवें पळय सकाळीं उठोन थंय जाल्यार भितून वेलेंटायन डे हांचो कितें करून दवरता हांव सकाळीं फुडें. आनी हें चिकन म्हणटा हांव हाडलोलें आनी तें भितून केलां. बरें आसा. मागीर ती सगळीं कामां गेलीं न्हू. आनी मागीर बेबिगेन थंय 11th मंथा फोटोशूट चलतालो. ते एशी धांवता एशी बसयल्या तेशी धांवता. सो तेका फोटो काडून दिना ते कितें करता तें. When I was a kid, I was trying to make a little extra money and decided to open a stand outside my house. सो मागीर सांजची जात म्हळ्यार सो तें बाबान आनी तेगे दादान भितून म्हाका केक हाडली. ती जाल्यार म्हाका खबर लेगीत ना. आनी ते केकीचें घायला सुपर मॉम म्हूण. आनी कोण घायला गे म्हणल्यार बाबान सांगलो म्हणपा लागलें मामा सुपर मॉम घाल म्हूण. सो या इतलें.